मोडवाळ वाठारात आज आमची देवी सातेरीची पालखी उत्सव या उत्सवाच्या निमतान आज सगळे ग्रामस्थ सगळे भक्तजन या पालखी बरोबर हांगा आसा। ही पवित्र पालखी आज सगळ्या खोर्जुयां भोंवतली सगळे आमचे महाजन आसा त्यांच्या दारान वचून ही पालखी वयतली आणि सगळे आमचे भक्त जे आसा ते तिचो आशीर्वाद घेवन आपणाची जी ओटी आसा ती देवीक अर्पण करतली। 3 तारखेर आमच्या देवळान गणपतीची स्थापना जाल्ली आसा आणि त्याच्या नंतर ही धार्मिक कार्यावळ सुरू जाल्ली आसा। ही धार्मिक कार्यावळ सगळ्या ग्रामस्थांच्या मना काळजांत इतली रुजलेली आसा की सगळे ग्रामस्थ जे खोर्जुयान आसा जे खोर्जुया भायर आसा ज्या खोर्जुयाचे ज्यो सगळ्यो धुवो आसा त्यो सगळ्यो धुवो भाच्यो सगळ्यो हांगा ह्या पालखी उत्सवाक सहभागी जाल्ले आसा। ही पालखी आयज पोडवासून चालू जाल्या। आता आमी आसा देव साखळेश्वराकडे आणि साखळेश्वराकडसून ही मुखार वचून कुशा गांवान वयतली थंय राष्ट्रोळी कडेन भेटले सगळ्यांच्या दारान वचून ही पालखी सगळ्यांक आशीर्वाद दितली। सगळ्यांचे जे अर्पण करपाचे आसा ती देवीक अर्पण जातले आणि अशा रितीन हो पालखी उत्सव आमचो सुरू जाता आणि फाल्यां देवीचो वाढदिवस आसतलो आणि त्याच्या मुखार सांस्कृतिक कार्यावळी जातल्यो ज्या कार्यावळीन सगळे वांटेकार जातले। तर आयज आमी सगळे व्हडा उमेदीन व्हडा खोशेन व्हडा भक्ती भावनेन हो पालखी उत्सव मनयता। सगळ्या खोर्जेच्या लोकांक पालखी उत्सवाच्या निमतान आमी परबी भेटयतात। देवस्थान समितीचे अध्यक्ष सुदेश दिवकार आमच्या बरोबर आसात। त्याच बरोबर या ग्रामस्थांचे जागृत देवस्थान ज्यांचो हौसार येता वालेश्वर ते महादेव पणजेकर आणि साखळेश्वराचो जेचेर हौसार येता ते निलेश कोळे आमच्या ह्या पालखी बरोबर समज ह्या दिसभर ते बरोबर आसतले। सो जेचे करून एक लोकांक एक श्रद्धा एक देवा बद्दलची श्रद्धा भक्ती हे भक्तिमय वातावरण आयज खोर्जुया वाठारांत निर्मित जाल्ले आसा। परतून एकदा सगळ्या लोकांक ह्या पालखी उत्सवाच्या निमतान आणि फाल्यां जो वाढदिवस आसा त्याच्या सगळ्यांक आमी हुनहुनीत परबी भेटयता। हांव महादेव पणजेकर हांगा आमच्या गांवांत आयज सातेरी देवीची पालखी आहा। ही वार्षिक पालखी आहा ती सगळ्या गांवांत भोंवन प्रत्येकाच्या दारांत भोंवता आनी प्रत्येक घरान आपली एक एक वटी घेवन तेजी आशिर्वाद घेता। म्हजें नांव निलेश कोळे। आयज आमची सातेरीची पालखी अख्ख्या गांवांक भोंवतली आनी घराघरांनी ती वटी घेवन आमी परत आसा तशें 2-2:30 म्हटल्यार देवळा कडेन वयतले आनी ती परत सांजची 4 ते 4:30 परत भायर सरतली आनी आमच्या गांवांत पोडवाळ गांवांत अख्ख्या घराघरांनी भोंवतली। देव बरें।
जातालो मागीर माझे नाव स्मिता गरवाडेकर खोर्ल्या रावता आमची सातेरी देवीची पालखी आसा आणि वर्सान वर्स आमी सकाळी फुडें सगळीं बायलां आमच्या पालखी वांगडा आमी वयता आमचे सीमे पार मातशें पावन येता आमचे दुसरे सीमेक पावन येता आमी आणि तशीच आमच्या मागीर सांजचे आमच्या खोर्ल्या गांवांत सगळ्याक भोंवता पालखी आणि बरें दिसता आमच्या पालखी वांगडा आमकां भोंवपाक आमच्या सनातन धर्माचे आमचे सगळे आमचे अशे संस्कृतीन आमचे भोंवपाक करपाक सगळें बरें दिसता सगळ्यांक तुमकां वांगडा वर्सान वर्स आमच्या पालखीक येवपाची विनम्र कितें मागला देवी अशेंच वर्सान वर्स देवी कडेन आमी मागता आमचे हे कार्य आमच्या सगळ्यांक सारकें आणि सगळे आरोग्य सगळ्या भुरग्यांक सगळें आरोग्य दिवचें बरें अंबिका पोळे आम्ही दादानाचे आशीर्वाद देवाचे कृपेन ही चौगा मदलशीन आमी आत्यासां करून सर्वयांक सूख मागपाचें कितें म्हाका खोर्सांक जाता म्हाका तेन्ना ल्हान व्हड आहा पळय तांकां आशिर्वादान व्हड करपाची कळ्ळें आनीक जायना म्हाजे कडेन आमचो वार्षिक पालखी उत्सव आसलो पालखी येयली आमी पुजा केली पालखीची ओटी भरली आणि कितें मागलें देवी देवी कडेन सगळे आमची फॅमिली आहा म्हजे भुरगे पाळा तांकां बरें आरोग्य दी तेजें शिक्षण बरे भशेन जावं न्ही म्हणून आनी सगळ्या लोकांक सगळ्या लोकांक बरें आरोग्य समृद्धी दिवची आयज फाल्गुनी एकादश आयज आमच्या सातेरी देवस्थानची खोर्जुवे हांगासर पालखेचो उत्सव जाता आणि ह्या निमतान सगळे ग्रामस्थ एकठांय येवन सुरवातीक पालखेची आरती गेली वयता मागीर ओटी जे देवकृत्य आसता तेय केले वयता आनी मागीर संपूर्ण ग्रामस्थां सयत पालखी आमी अख्ख्या खोर्जुव्या गांवांत भोंवून हाडटा आनी सांजच्या वेळार परत आमची देवस्थाना कडेन पावून ताची सांगता करता तसोच फाल्यां तारीख 6 ह्या दिसा आमचो वाडदिवस आसता आनी तो फाल्यां वाडदिवस आमी मोठ्या संख्येन साजरो करतात तेन्ना मागता सगळ्या ग्रामस्थांक तशेंच इतर गोंयकारांक की फाल्यां आमच्या वाडदिवसाक सगळ्यांनी मुजरत हाजिरी लावची. आता ओटी पण भरतो आता ओटी सगळं बरं होते मध्ये पाच ताल हा एक जावानी चालू आहे एक दोन्ही जा इथं जवळ एक हा त्यांना 5 फोटी कुटुंबामध्ये सगळं वांगडात घ्यावी चांगल्या नोकरी धंदा व्यवसाय
वार्षिक पद्धतीप्रमाणे कोटीभरून एक पाव तिथून घ्या ना येतो का येतो ना सातेरी देवीची आज पालखी हा आज पालखी लागून आज आमचं सगळे भक्ती भाव सगळे जमलेले हा आणि आज आम्ही सगळे पालखीन आमचे कुशान वयता कुशान आमचा आयजसून बरो झपाट्यान सारको सण चालू जाता आणि फाल्यां आमचो वाडदिवस आहा फाल्यां भक्तजन जायते आता सांजे आमची पूजा करतली वाडदिवसाची आणि त्याच नंतर मागीर परवा आमची नाटकां जातली बाळू माम आसतले त्या नंतर 5-7 तारीख म्हणून आमचे प्रोग्राम आसतले गुढीपाडवो आसतलो आणि इतरांनी आमचे कितें फॅन्सी ड्रेस आसतले मागीर चित्रकला आसतली आमचो म्हणटात पणजीकार हो ते आमकां स्पॉन्सर करता आणि आमच्या खोजवे पोडवाळ वाडी गांवांत इतलो उत्सव जाता की आमकां ह्या पोडवाळ गांवांत खोजवेकारांक इतली उमेद येता की काल 4 दीस जाले आमी गांवांनी सारके उमेदीन आहा आणि आमची तशीच 2 तारखेकाल आमची गणपतीची मुर्ती स्थापना केल्ली आहा आज आमी 5:30 सुमार आमी आयज गणपती स्थापना केल्ली आहा आणि हे जायते भरपूर दबान रावले आमकां खूब उमेद दिली आहा आणि आमी आतां बहुत खूब आनंदान आहा. आज आमच्या सातेरी देवीची पालखी निकतीच भायर सरले 4-5 घरां जाल्या ह्या सगळ्या घरांत आनी आतां उत्सव आख्खो दीस कितें आसतलें कितें म्हणजे अशेंच प्रत्येक वार्षिक प्रमाणे प्रत्येक घरान पुजा करतली पालखीची फळां कितें आसा तशें वाडटली आनी उत्सव भुरगे नाचत गाचत आख्खी वाट आख्खो गांव करचें कितें मागता देवी लागीं अशेंच घरगृहस्ती बरी चलची भुरगेंपणाक शिकप बरे बॅरिस्टर जावचे गांवांत. आयज आमच्या गांवांत पालखी आसा उत्सव आनी आमी सगळीं बायलां उमेदीन हांगा हे पालखेक आमी सहभागी जातात आनी आमकां बरें दिसता जिवाक की आमच्या गांवांत कितें तरी उत्सव चल्ला आनी जाता आमकां बायलांक खूब उमेद भोगता आनी सगळ्यांक हे पालखेचो हे घेवचो आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांनी आमच्या पालखेच्या उत्सवाक हांगा खोर्जुयान येवचें. कितें मागला देवी लागीं देवी कडेन मागला की सगळ्यांक आरोग्य सगळ्यांक आयुश्य हे सगळ्यांक बरें दिवचें सगळ्यांक अशेंच बरे भशेन सगळ्यांक हे उत्सवाक हे करून सगळ्यांक बरो आशिर्वाद दिवचो हांव देवी कडेन मागता. आनी म्हजें नांव उल्हास बोरी हांव मुंबयसून हांगा येता आमच्या नवीनच घर बांदलां हांगा ते पालखे हांगा म्हणून मोठी करपाक आनी कितें मागता देवी लागीं देवी कडेन मागता हे सगळें आपलें आरोग्य बुद्धी शक्ती ताका सगळें देवी आमकां दिवन सगळें आपल्या सगळ्याच्या कितली खोस भोगता तुमकां ही देवी येता म्हणल्यार देवी येता म्हणल्यार कितले खोशी आहा तुमी खूब खोशी आहा एकदम पयलेच वर्स आयज कितें आसा हांगा पालखी आसा तुमकां कितली खोशी भोगता आमकां खूब खोशी भोगता आनी आमी वाट पळयता आमची केन्ना जाता काय म्हणून फाल्यां वाट कितें मागता देवी लागीं तुमी आमी मागता सगळ्यांक सुशेग आनी आरोग्य सगळें बरे भशेन
वयच्या इस्कॉलांचं. आमकां इतकी खोशी भोगता की आमच्या दारान पालखी येता. वर्सान एकदा येता आनी इतली आमकां तिची आवड आसा. कितें मागता देवी लागीं? आमी देवी खातीर इतलें मागता की आमकां तिजो बरो आशिर्वाद आसचो वर्साचो. माझे नाव दिशा धर्मा पाळणे. म्हाका हांगा येवन आतां लग्न जाल्ल्याक म्हाजे एक 7-8 वर्सां जालीं. आमी हांगा शिफ्ट जाल्ल्याक आमकां एक 4 वर्सां जातलीं, 4-5 वर्सां. बरी बिचोलेर वतालीं. सो आमी हांगा येयल्ल्याक आमी दर वर्सा हांगा सकाळची एक उमेद कशी आसता, उजवाडाक उठ्ठान तयारी करता. कित्याक आमकां सगळ्यान पयलीं येता न्ही पालखी हांगा. दर वर्सा अशें तयारी करता आमी. अशी फुडें बी करतले. कितें मागतात तुमी देवी लागीं? देवी कडेन आमच्या गांवांतली देवी आसात. आमी इतलेंच मागता की सगळ्यांक देवीन असो आशिर्वाद दिवचो. सगळ्यां कडेन अशेंच लक्ष दवरचो, भुरग्यां कडेन, जाणट्यां कडेन. आनी सगळ्यांक हो बरो आशिर्वाद दिवचो की सगळ्यांक बरे भशेन रावपाची ते एकामेका वांगडा बरे भशेन. तुवें मात प्लेन घालून आयला तर तूं कांयच घालूंक ना. फूल ब्लँक आसा. फूल ब्लँक. आनी काडपाक कलर तो आनी हे करनाका कित्याक डायरेक्ट काड कलर. शिक रे.
आमची ट्रेडिशनल पालखी आहा ती आमचे सातेरी देवळासून भायर सरता हे सायडीन वयता आनी मागीर सगळे गांवान भोंवन परत वयता. सो हांव खूश आहा तेंच्या वांगडा पार्टिसिपेट करपाक हिंगा आनी टू पे माय रिस्पेक्ट्स एंड बी हियर पार्ट ऑफ दीस सेलिब्रेशन. दीस इज पार्ट ऑफ द विलेज सेलिब्रेशन आनी सगळे एकठांय जातात आनी सगळे एकठांय येतात म्हूण हांव भरपूर खूश आसा.